कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. चिकोणा बोगमाळो कोमुनिदाद सुवातेंतल्या बेकायदेशीर बांदकामां 8 सप्तकां भितर मोडपाचो उच्च न्यायालयान दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकारी आनी दक्षिण गोंय कोमुनिदाद प्रशासकांक आदेश दिला. ह्या वाठारांतली बेकायदेशीर बांदकामां काडची म्हणून दक्षिण गोंय कोमुनिदाद प्रशासनान उच्च न्यायालयांत याचिका दाखल केल्ली. त्या याचिकेचो न्यायालयान निवाडो दिलो. मुणा आनी बोगमळो कोमनिदाद सुवातींचेर जी बेकायदेशीर बांदकामां आसा ताचेर बेगिनाच बेगीन निवाडो लावचो म्हणून दक्षिण गोंय कोमनिदाद प्रशासनान उच्च न्यायालयाक एक याचिका बरयल्ली आनी याचिका दाखल केल्ली आनी ह्याच याचिकेचेर उच्च न्यायालयान आतां निवाडो दिला. ती म्हटल्यार चिकमोणा बोगमळो ही जी कोमनिदाद सुवातींचेर जी बेकायदेशीर बांदकामां आसा ती 8 सप्तकां भितून ही जी बांदकामां आसा ती मोडची अशी उच्च न्यायालयान दक्षिण गोंय जिल्लो अधिकाऱ्याक आनी दक्षिण गोंय कोमनिदाद प्रशासनाक आदेश दिला. जाल्यार फुडल्या अपडेटींग खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.